दिवचलच्या उदका पुरवण विभागाचे नामुष्कीक लागून लोकांची माफी मागपाची पाळी दिवचलच्या आमदाराचेर आयली। उदका विभागान व्यवस्थित काम केले ना हे खुद्द आमदारानूय मानून घेतले। उतर दिल्या प्रमाण उदका विभागान मये आनी दिवचलकारांक उदका पुरवण करपाक शकलो ना। पळयात पुराय खबर। पिवपाच्या उदकाचे पायपलायनीचे स्थलांतर करपाचो वावर दिवचल उदका विभागान घेतला, पण दिल्ल्या उतराक विभाग नेगार गेला। केल्ले कामय सारखे जाले ना, देखून वावर आनीक वाढला। शेवटाक दिवचलच्या आमदाराक खोलायेन लक्ष घालचे पडले। ताणे सांगलेली वस्तुस्थिती ऐकात। तांच्यांनी इन्फॉर्म केल्ले की पायपलायन जी आसली, आमची एक पायपलायन ही प्रायवेट जागेन आसली, खूप पयलीं घातलेली, ती आतां शिफ्ट केल्या आमी सरकाराचे जागेर। आनी ही शिफ्ट करतना तांच्यांनी सांगलेलें एका दिसान तांकां दिसतालें काम जातालें। म्हज्या बरोबर आमची ई आसा, एकच ई आसा, आमच्या बरोबर आमचो टी ए आसा, आनी हांव आतां आमच्या सी कडेन उलयतां। फक्त जेन्ना शिफ्ट करतना म्हजी एकूच रिक्वेस्ट आसली की जर तुमी असले येदे व्हडलें काम घेता जाल्यार म्हाका लोकांक कशें उदक पावतले हाची तुमी तयारी करूं जाय आशिल्ली। ते म्हणटा आमी टँकर आसले दोन टँकरांक आमचो मतदारसंघ जावचो ना, एटलिस्ट 8-10 जाल्ले। पयल्या दिसा लोक वोगी रावले कितें लोकांक घरांत स्टोरेज आसता। काल सांज पर्यंत खरीच लोकांचें इरिटेशन जालें। आय रिस्पेक्ट दॅट, तरी आमचे बिचोलचे लोक खूब बरे थंड। आज हांव आतां स्वता सायटीर येयला राती 12:30 हयसर फॉलोअप करता, सायटीर येवन गेल्लो हांव। सो आतां आमी एक्स्ट्रा टँकर्स मागयल्यात, पण म्हाका तरी इतलें दिसता आमच्या ईन जी आसा सायटीर तांच्यांनी प्लॅन करूंक ना। जस्ट शिफ्ट केल्यात आनी फक्त 2 टँकरां, असलें हें चलचें ना। आनी ती म्हणटा एका दिसाचें काम, आज एका दिसा 3 दीस कशें लागले। जेन्ना अशीं कामां आसतात बाउंड टू म्हणजे टॅक्निकल फॉल्ट येवं शकता। म्हणजे काल जाल्लें सगळें 7 पर्यंत रेडी, पूण प्रेशर जेन्ना वाडयलो तेन्ना लिकेज जाली एकी कडेन, परत रिपेर केले, परत प्रेशर वाडयलो, दुसरी कडेन पायप फुटली। म्हणजे आतां ते कितें करता, वाल्व घालता। तो वाल्व घालपाचें काम जालां ऑलमोस्ट। सो वाल्व घालतसून ह्या वयल्या 4 वॉर्डांक सोडून बाकी कडेन उदक गावतलें। वयले म्हणजे कितें नायकनगर, वडपान ह्या सायडीक बोड्ड्या बी उदक गावचें ना। ते फक्त म्हणजे सांजचें हें प्रिपेर, हो जो बँड आसा तो प्रिपेर करतलो। तो म्हाका ती म्हणटा 12 पर्यंत रिपेर जातलो, मागीर ताका RMC कास्टिंग घालून सांज पर्यंत रिपेर जाता, म्हणजे रातचें। पण हो जो वाल्व रेडी जाला सकयलो तुमी पळयला आसतलें, हांव आतां सायटीर गेला। सो बाकीचे हाका मुळगांव आनी बाकीच्या गांवांक सगळ्यांक जातले बाकी कडल्यान, फक्त ह्या वयल्या हाका 4 वॉटरां वतले। पण म्हाका इतलेंच दिसता की जर तूं शिफ्ट करता, शिफ्टिंगेक काय आमचो प्रॉब्लेम ना, आमचो इश्यूज कांय ना। पॅरलल टँकर जे 2 आसले ते 10 वाडोवन हेज एंड वेन लोकांक जाय तशें मेळूंक जाय आसलें। लोकांक गरज आसा उदकाची, इट्स नीड ऑफ अवर म्हणटात तशी, कळ्ळें न्ही। असले गोश्टी जर सादे जर आमदारान येवन जर प्रेशर करूं जाय, सी कडेन उलोवप, मिनिस्टरा कडेन उलोवप, जाल्यार म्हाका दिसना द मॅनेजमेंट वॉज आय एम नॉट एट ऑल हॅप्पी वीथ द मॅनेजमेंट ऑफ ई आनी ते टी ए म्हणटात तशें। म्हणजे तांच्यांनी चिंतूकूच ना प्लॅन। आमचें म्हण आसा कोंकणी, सशाक मारपाक गेलो जाल्यार वाघाचो फार, हांगा सशाक मारपाक जाल्यार सशाचोय फार ना, तर हेचो बारीक पक्षाचो फार आशिल्लो हांच्या कडेन। अशें उदकाचो विशय विस्कटावन सांगतना दिवचलचो रहिवासी समीर वांयगणकारान एक मजेशीर म्हायती दिली। एल्बो जॉयंटार कॉन्क्रीट घातलेले, तें सुकपाक निदान 5 वरां वचपाक जाय आसली, पूण बेगिना उदक मेळपाक जाय म्हण थळाव्या लोकांनी प्रेशर हाडलो, उदक सोडलें। दुसरे वटेन उदकाचो प्रेशर, पायपलायन फुटली, वाठारांतल्या घरांनी उदक गेलें। पियेवपाच्या उदकाचो अशे तरेन इबाड जालो। वड्ड्यान वाठारान आसा, वॉर्ड नंबर 6 आहा। एक्चुअली हो जो हांगा जें काम चालू आसा पायपलायन ते वॉर्ड नंबर 5 आनी 6 हाच्या मदीं काम चलता जंक्शनाचेर। आमकां शटडावन दिल्लें डिपार्टमेंटान की 2 दीस पयर आनी काल म्हणून। म्हणजे हेंची जी कामाची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार आयज काम जालें ना। आतां हें कित्याक हें काम करतना हेंच्यान अशें प्रिकॉशन घेवंक ना, आनी आमी तांकां परत परत सांगताले तुमी या इन्स्पेक्शन कराय। आयज कोण नेवंक नासलो हांगा, जेई ना, जेई एकटो जालो, ए ना, ई ना, कोण ऑफिसर नासले। आमी आमदाराकूच कळयल्ले, मॅसेज घातले की येवन पळय, 2 दीस हांगा कोणूच पावलो ना। आनी आयज सगळे जाण येयलेले आसा ताका हेतून आमी सांगीत आशिल्ले। राती आमी 1 पर्यंत हांव स्वता जेई वांगडा 1 पर्यंत हांगा आशिल्लो, ताका टीम आशिल्ली काम करताले। हांगा 3दा लिकेज जाली, 3दा लिकेज जाता। एकदा लिकेज जाली तेन्ना कितें जालें, पायप हाल्ले ना बरोबर तांच्यांनी मागीर 2-2.5 दरम्यान एक लिकेज जाली डंपारची। ती लिकेज जातकूच ती लिकेज काडली आनी एक 7ची लिकेज जाली। 7 आमकां कळ्ळें की पाणी सोडटा म्हणून आमी पाणी सोडलेलें सुद्दां। इन्स्ट्रक्शन दिल्लें जेई नेहालान की पाणी सोड म्हणून, आनी ताणें पाणी सुद्दां सोडलेलें। पूण सडन डेथ कितें जालें तो फुडें सांगता, तो एल्बो आहा, तो एल्बो फीट सारको जो आशिल्लो तेजेर बिचाऱ्याचेर प्रेशर आसल्यार तेजेर भरपूर प्रेशर आसलो, नगरसेवकांचो आसलो, आमदाराचो आसलो, बाकी सगळ्यांचो आशिल्लो लोकांचो की बेगांतल्या बेगान पाणी सोड। ताणें तें कॉन्क्रीट सुद्दां हाडून घातलेलें आमच्या देखत। हांव आनी नगराध्यक्ष त्या टायमार आशिल्लो।
कॉन्क्रीट पूण कॉन्क्रीट घालपाक मिनिमम 5 वरां उरपाक जाय आशिल्ली. ती 5 वरां उरूंक शकले ना. ताजेर इतको प्रेशर आसलो की ताका ते पाणी सोडचें पडलें ना इलाजाक. ताका ऑप्शन उरोंक ना. तेन्ना ताणें ते पायप सोडले आनी परत एकाक सुमार जो घसघसो व्हांवलो तो शेजारचें दुकान आसा आनी एक ते घर आसा कमलाकांत गांवकार हाज्या घरान पूर्ण पाणी गेल्लेलें आसा. आनी एक पर्यंत आमी पळयलो. ताज्या उपरांत तांच्यांनी एक डिसिजन घेतलें की तो वाल नवीन आसता न्यू वाल मारपाचो म्हणून कट करून. तर रात्रपाळी करून तांच्यांनी फातोडी 6 वरां पर्यंत नॉन स्टॉप काम दवरलें. हे जे आनी कॉन्ट्रॅक्टर बरोबर आशिल्ले तेंच्यांनी वाल आतां वाल मारलेलो आसा. पूण तो वालाकूय लिकेज आसा. ताज्या उपरांत हांवें तांकां सांगलें कितें डिपार्टमेंटाक कळयलें जेक कळयलें की तुमी एई आनी काफा तेन्ना एई कॉन्टॅक्टान मेळना जालें तेन्ना तेणी आतां ई काफयल्या. ई 9:30 हांगा पावलेली आसा. आमी ताका म्हटलेलें कितें टँकराची अरेंजमेंट कर. सो टँकराची ताज्या पद्दतीन तेणी आतां पर्यंत 4 अरेंजमेंट टँकर केलेले आसा आनी 5-6 टँकर मागता.